Novodis udetana, udelo amcher donia, oprimitus homoimo, ginitso coro surya. Novodis udetana, udelo amcher donia, oprimitus homoimok, ginitso coro surya, nordisa bogunesuk, sontosan kali surta dadoshi zata otmo dinvasta tu kabapa amchevoir sorvespora facundi tu por solo, tu procas, am sovaur saudi sufor, novodis udetana, udelo amcher donia, oprimitus homoimok, ginitso coro surya. Novodis udetana, udelo amcher donia, oprimitus homoimok, ginitso coro surya. आई सामी मागणे करूया मेस्केरनस फॅमिलीच्या आत्म्यापासत तेचपरी कुवेलो फॅमिलीच्या आत्म्यापासत मागुया तेचपरी नासिमेंत आणि कांदिदा गोन्साल्वीस हांच्या आत्म्यापासत मागुया तेचपरी सगळ्या लोकांच्या इंटेसावापासत मागणी करूया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मंगळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांतान दूख दरतेल्यांक बोगसोडे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्यांका कूत कोर सोम्यांका कूत कोर सोम्यांका कूत कोर तूं पातक्यांका पोंकायलाय तूं पातक्यांका पोंकायलाय तूं पातक्यांका पोंकायलाय क्रिस्ताका कूत कोर क्रिस्ताका कूत कोर क्रिस्ताका कूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कूत कोर सोम्यांका कूत कोर सोम्यांका कूत कोर सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं महिमा देवा कुंसर्गी महिमा देवा कुंसर्गी महिमा देवा कुंसर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोडपदवेदा देवा बापा
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमया देवा देवाचे शेलये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कोर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन, जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या मोहिमेवरून बापा, तूं सपूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गाक चडून गेलो, ताच्या स्वर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा स्वयंभूत ताणें उबारून व्हेलें. ताची मोहिमा आमचेच मोहिमेचो बरवासो, कित्याक तो आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुता पासत संतोश भरीत कालसान आमी तुका दिनवासता, आनी ह्या संतोशान आनी बरवाशान आमकां सदां जी शिकोर म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणान. दंडुताच्या इतिहासा वेले वाचप. मोगाळ थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गार उबारून व्हेल्लो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विंचून काडलोल्या दोन दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरला. आपल्या कश्टां मरना उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनसो वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसलेमांतले कडसरना जावंक, पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवावान उदकांत स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलेले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोमया इस्रायेलान तूं आतां नव्यान राजवडकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पोतबीन नेमलेले काळ आनी घडयो जाणो जावंक तुमकां पडले ना, पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसलेमांत आनी सगळ्या जुदेयांत आनी समारियेंत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखां वेलो एका कुपान ताकाली पयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. ओवचीत दोगी आंगवस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हळें, गलिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गार नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमची मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला, तसोच परतो येतलो. देवाचें उतर हें. संतोषाच्या उल्हासा मदें नेव चोडटा स्वर्गार. आनी एक पावट. संतोषाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. सोमेस पुरसानो तालयो पेटात, संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक बोवडत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बेदोरचे सगळे पृथ्वीचो वरतोर आसा तो. सभा
संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोटा स्वर्गार. संतोषा उल्हासामध्ये देव चोडटा स्वर्गार. तुरतुरीच्या गोणगणान स्वर्वे स्फोट चडत वेता. आमच्या देवाच्या मनाक वाचून वाचोयात गाजोयात. आमच्या रायाच्या मनाक वाचून वाचोयात गाजोयात. साबाब. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडटा स्वर्गार. भाग्यवान पावलो वेगवेसकारांक बरयलेले चिटी वेळे वाचप. भाव भयणीनो, हांव सोमयाचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जावं दी तुमचें जिवीत. सदांच खालती जायात. दुलोप आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेन्ना एकाच बोरवाशान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक पावाड, एक स्नान, एक देव सगल्या वयर, सगल्या भितर, सगल्या सोय आसा आनी तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्ताच्या देण्याच्या मापा प्रमाणे आमच्या मदल्या जण एकल्या देवान एक खेरीत देणें दिलां. ताणें मनशांक ही देणी दिल्यान. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवंडी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हळ्यार हो. हे तांचे सेवे उद्देशी भक्त संपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगळीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताच्या ओळखीन एक जातल्यांव आनी क्रिस्ताचे बर्तेन संपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतल्यांव. देवाचें उतर हें. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. वचात सगळ्या राष्ट्रांतले शीस कोरात संसार सोंपो पर्यान. हांव तुमचे सांगाती आसा. सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाची संपादनी. इकरांक दिसती पडून जेजून म्हळें, आख्या संवसारान वचात आनी सगळे रचणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सतमानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवून जोडटलो, पूण जो सतमानी नासायत तो खास्तीचें परमण घेतलो. सतमानतल्या बराबर ह्यो कोण्यो आसतल्यो. म्हज्या नांवान तीं देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तीं तांकां बरीं करतलीं. आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच वयर स्वर्गांत ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बराबर जातल्या विस्मितां उद्देशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता की जेजू स्वर्गार वेचे आदीं सगळ्यो वस्तू शिकयतालो तांकां आपल्या शिश्यांक.
दुसरें, जेजू आपूण जिवो आसा म्हूण जिनसो वार पुरावे दिले आपल्या शिसान. आनी शेकी पवित्र आत्मो थोड्याच दिसांनी मेळटले म्हूण तांकां कळयलें. आयच्या दुसऱ्या वाचपान पावलूचो संदेश सगळ्यांक खालती जायात, दुलोप आनी सोंसणीकायेची जायात, एकामेकाक मोगान सोंसात, आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक जाता तितले उपाय घेयात. हें पावलू एफेसकारांक बरोवन सगळ्यांक सांगता. आनी तो फुडें म्हणटा, जेजून दिल्यान जायतीं देणी खेरीत मनशांक, थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवळी, थोड्यांक शिकोवपी. आनी सगळ्या देण्याचो शेवट पावलो म्हणटा, भक्ती संपूर्ण जावंक आनी दुसरें क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. एकाच उतरान ही देणी दिल्यान आमचे पासत न्हय, पूण आमी सेवा चाकरी करून एकवट हाडून क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. आनी शेकी शुभ वर्तमानान जेजू स्वर्गार वचे आदीं पयले सुवातेर शेवटाचो संदेश दिता. आख्या संवसारान वचात, सगळ्यांक शुभ वर्तमान परगटात. जेजू स्वर्गार वेलो, देवाच्या उजव्याक बसला. देवाच्या उजव्याक बसला म्हणजे जेजू सर्व पदवेदार. आनी त्या पासत आमी जेजूचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय. आनी शेकी आमी वाचता, सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो. सोमी आसा आमच्या सांगाता, आमकां आदार दिवंक सदांच. त्या पासत स्वर्गार आसत्या जेजूक सदांच वाखाणुया, सदांच आर्गां दिवया. आमेन. सत मानता देवाक, सत पदवेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो. आंकवार मोरये थंय जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो. स्वर्गाक चडलो, सत पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार, पातकाचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आधुनीक काळार शिसा भाशेन कालचित्रांतपणान शुभ वर्तमानान परगट करूंक आनी जेजूचें कोवाय दिवंक सोंपें न्हय. देवाचे कृपेची आनी शक्तीची आमकां गरज. ह्या वेळार आमची मागणी उबारुया आनी आमकां देवा लागीं कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटूंक बारी वावरूंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या क्रिस्ती सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे चलूंक आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरी देख आनी सोम्या जेजूचे कोवाय सांगक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा,
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ख्रिस्ती भावा भयणांनी, जेजू स्वर्गात चडलो आनी देव बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या भावार्थाचे स्वताची खोलायेन वळख घेवन ती अभिमानान आनी भावार्थान परगटूंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सगळ्या ख्रिस्ती भावा भयणांनी पवित्र स्नानाच्यो बासावण्यो पाळूंक तशें त्रिएक देवाचेर भावार्थीर गोत दवरूंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. दयाळ बापा, खालतिकायेन तुझ्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी दयाळायेन आयकून घे आनी शिशा भाशेन काळजीदारपणान शुभ वर्तमान परगटूंक आनी जेजू आमच्या सोम्याक गोवायकी दिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Undovainannavi aileu, ontrekan vopun ditau, sorvespora, srishticha rochnara, udarponan, oudo betoitau, pritomindila, munchavauran kera, Tosatolo Chivitaco undo, Sasna Sasnang Devaksui, Sasna Sasnang Devaksui. Sarvespora, Srishticha Rutsnara, Udarponan, Daksoro Betoitau, Dakvalindila, Munshavauran Kela, Tosatolo, Apnik Pivon, Sasna Sasnang Devaksui, Sasna Sasnang Devaksui. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सदवेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीवंत बापा, तुज्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश समोरून हो वाकाणणेचो योद आमी तुका समर्पिता. ह्या योजनान तुका आमची खालती देणी भेटोवन आनी तुज्या मोहिमेवन जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक साणूक आनी स्वर्गींच्या मोहिमेवन जिविताचेर आमचें काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सदवेस्पोर तुमचें सवें आसूं, आमची काळजां उबारुया. सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सदवेस्पोराक पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणाच्या देवाक सत्काली आनी सदताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सोमी जेजू मोहिमेवरून आसा पातकाचेर आनी मदनाचेर सयत व्हरून देवदूतांच्या सोल्टा
जोईत्या गायोनामध्ये दोबाच्यान स्वर्गात चडून गेलो. देवा आनी मनशां मोदेस्ती तो संवसाराचो मुनसुबेदार आनी सर्गीच्या दोलबारांचो दोनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरोवासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सोबेचो ओरोम आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेतां. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोद दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय जोय सर्गी तुका जोय जोय. असल्या दिनवाशी काळसान बोदयाल बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सोबे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय आखे पृथ्वीचेर. तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच पळी आमी ती भेटयता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भागेमून बापा पासत ऑस्वल्ड आमच्या गोवळी बापा पासत आनी दोन दुतांनी परगट्टलो तोच खरो बाबार सांबाळटेल्या आनी शिकयतेल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां आनी चाकोरणी खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेडी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो बाबार्थांनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासण्याच्या जिव्या आनी खरे देवा तुका वाखणूंक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सोबेच्या एकवटान आमी आयज तुज्या एकल्याच पुतान आमच्या सोमयान तुजे सोरशीं सोडून आमचे ओस्कोत मनशा सोयीन तुजे उंच मोहिमेक उबारलें. तो भोव पवित्र दीस समोर उमथां आनी त्या जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोमयान देवाचे सदांच आंकवार मायेक भक्तीन बूण दिता. तेच परी तिच्या पोतीक बागेवण जुसेक तशेंच बागेवण पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या दोन दुतांक आनी रक्षांक आनी समेज तुज्या भगेवंतांक आमी वण दिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मुळयारेची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी संवस्काय आमकां दी. सासणाचे खास्तेंतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलेल्या मदें दोयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल ती आनी ती मानून घे. ती खरीपणीक आत्मिकान तुका मानता तसले बलिदान जावन निर्मी जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. कोश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोदपोदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. Bawartaco bort porgotuia, Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù novianietolo, Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù novianietolo. Papa, आमी तुझे मुनियारी आनी तुजी पोरसा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्ट मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात सोडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहिमेवन देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी सोपून बोली हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडगुणीची काल्स आमचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्काल. तुझ्या नितीवंत साकरा आबेलाची देणी बावार्थ्याच्या बापा अब्रामाचो योग आनी तुज्या याज्ञिका मेल्किसेदेकाची विठवणी तुवें मानून घेतली तेच पोरी हेंय बलिदान तुका मानो. सोडपोदवेदार बापा तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुजे मुखार व्हरू म्हूण आमी खालतेपणी मागता. अशें वेली वेली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक तुझ्या आशीर्वादान आनी देणयांनी भोर. सर्वेस्परा आमच्या मेलेल्यांची काकूट कोर. भावार्थाचे मोर आसून ते आमचे आदिंगेल्यान आनी विसोवांत आसा. तांकां आनी क्रिस्तांताय मेलेल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक फावो तें पळोवं नाका पूण आमची पातकां बोकोस आनी 26 मातियास बार्नाबास ह्या तुज्या दोन दुतांच्या आनी रोखसापच्यांच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या जोम्यान आमकां एकठांय कोर. क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशीं तूं सर्वेस्परा ह्यो सोड बऱ्यो वस्तू रोचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोरपोदवेदार बापा सोर मोंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडपणाची आज्ञा मनान दवरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन दीत घेवन गावोया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. तिच्या क्रसवरती पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
सोच येताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळोवं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता सां. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता सां. सुखी गोंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो. तानेला तुका देवा म्हजी कूड तुका ओतरेकता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता सां. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता सां. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओतमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. जेजून आपलो गोवळीक वावर ह्या उतरांनी सुरू केलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन ना जाल्यार कोणाच्यान जेजू सोमी म्हूण परगट करूंक जायना. आबा बाबा असो उलो मारतलो आनी आपल्या पुताचो आत्मो देवान आपणांत धाडून आमच्या काळजांनी घाला. पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परबेची तयारी करतना जेजूचे पाटलावदार कशे आमच्या मिसावान आदार आमकां मेळच्या त्याच पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां मेळोवंक आमी आतां मागणें करुया. हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. हे पवित्र
आत्म्या आमचें जिवीत बोदोल. जाणवायेचें आनी समजणेचें देणें आमकां दी. बोधीचें आनी पोसवेचें देणें आमकां दी. सर्वेस्पराचे वळखीचे भक्तीचे आनी सोम्याचे भिरांतीचे देणें आमकां दी. प्रिती मोगाची खुशालकायेची आनी शांतीची कृपा आमकां दी. सोंसणिकायेची दोयाळायेची आनी बरेपणाची कृपा आमकां दी. उदारपणाची दोलोबायेची आनी विस्वासीपणाची कृपा आमकां दी. मनसुबेची आप दोमोवण्याची आनी निर्मळपणाची कृपा आमकां दी. प्रार्थुया. पवित्र आत्म्याच्या उस्वाडान देवा तूं तुज्या भावार्थ्यांची काळजां उस्वाडायताय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमकां जाणवायेन भर आनी ताचे बुजोवणेन आमकां खुशाल बरीत कोर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं प्रार्थुया. स्वर्गेच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूक स्वर्गार उबारून आमचे मनशा सोयन तुवें तुजे मोहिमेक पावयले आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या देवीक जिवितान वांटो दिताय. तूं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सटपट वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे परिस्थितीन महापिडा आसतना आमी आतां स्वर्गार आसल्या आमच्या जेजूक मागणें करुया. जेजू, तूं आमच्या आदराक पाव. जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. दोर्यारोडे आलता दोलता तोशें संवसार म्हाका हालोयता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. जेन्ना कुश्दोग मोजेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. येमकोण मोजेर लढाई मानता आनी मोची शक्ती देंवता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात. मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोचेर माथार पिराई येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोचे जिवीत एक बार जाता तोळूंक शक्ती कमी जाता.
तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव, तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोगल भाव भयणीनो, जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची खुशाल बरीत बरोवप हांव तुमकां सोंपण्याक आवडयतां. देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों. आमेन.